वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, सकाळ सकाळ फुडें आमी भायर सरले आनी भायर व्यू दिसता आसतलो आनी तुमी म्हणटले हांगा फॉग आसा, दव दिसता, आतां कशें? सो फ्रेंड्स, हे आतां न्हू, एक्चुअली हे फेब्रुवारीन सॉरी, आमचे थोडे व्हिडिओज उरलेले ते पोस्ट करता आमी. आनी आतां सगळ्यांक खबर आसतली लेंट म्हयनो चालू आसा आनी कितें आमचे क्रिश्चन कितें फंक्शन जायना, इस्टर जावन जातली. सो तेका लागून हे पयलींचे व्हिडिओ म्हणून कळटले तुमकां. एक्चुअली आमी येयल्या पर्वरी तोड्डा ह्या प्लेसीर आणि ही आमची क्लायंट आसा पावला. सो तिचे बेबीचे आयज नेमिंग सेरेमनी आसा, तेका लागून अर्ली मॉर्निंग रेडी जावपाक जाय. म्हाका दिसता बाय 8 आनी रोखडेच चर्चीन वचूंक जाय, तेका लागून तेका हांव रेडी करपाक येयला. सो पळयात तेजो हांवें मेकओवर कसो केलो, म्हळ्यार मेकअप आनी हेअरस्टायल केलो. आनी एक म्हळ्यार तिचो फायनल लूक आमकां मेळोंक ना, मेळचोय ना, कित्याक हांव भायर सरलें तेन्ना तिणें ड्रेस घालूंक नासलें, बेबीक बी रेडी करपाचें आसलें. सो तिचे करून हांव रोखडेंच भायर सरलें. म्हाका फुडें वचपाचें आसलें. फुडें मागीर लोकेशन तुमकां सांगता आनी तें आमच्या थंय लागींच आसा. फुडलें लोकेशन आसा आमच्या थंय म्हणलेंच हांवें, बट फंक्शन आसा सेम नेमिंग सेरेमनी अगेन. सो थंय बीन म्हाका एक न्यू मॉम आनी तिच्या भयणीक मेकओवर करपाक जाय. सो स्टे ट्यून, फुडें पळोवया तुमी तितले म्हणसर पळयात हांगा पावलाक हांव रेडी करता. चला. सो फ्रेंड्स, रेडी जाले म्हजे क्लायंट पावला. तेजो हांवें एक नॅचरल सो मेकअप केला, हेअरस्टायल केले, तेणे केस वयर बांदूंक लायले हायबन, कित्याक लेंथी असले केस तेचे आनी मागीर बेबीक सांबाळपाकूय जावचें ना, तेका लागून अशी हेअरस्टायल केली आनी ड्रेस मागीर ते घालतले. सो असोच तेजो हांवें लूक घेतला. आतां फुडें आमी भायर सरता. तेजो एक मातसो व्हिडिओ, ज्वेलरी बी तेणें कांयच घालूंक नासली. तुमी अंडरस्टँड जावंक शकता, कित्याक मागीर ते रेडी जातले. आनी आतां आमी रिटर्न वचपाक भायर सरलीं आनी आमी पावला ब्रिजार. ब्रीज खंयचो तो तुमकां खबर आसतलो, सांगपाचें आनी हें ना, गरज ना. रिवर पयल्यारय कळटलें तुमकां खंयची रिवर ती. आनी बॅक टू पिलार मंडूर म्हणटकर तेवूय तुमकां कळटलें आमी खंयच्या सायडीक आसा ती. ओके, सो पावतले आतां हांव नेक्स्ट लोकेशनार. तो नेक्स्ट लोकेशन आसा मंडूर. पावले म्हणटकर म्हजे क्लायंट बी रेडी असले. म्हजे क्लायंट एड्रिया. सो तेजो हांवें मेकअप केलो, चड शूट घेवना, मातशे ग्लिम्सीस दाखयले, कित्याक फायनल लूक मागीर हेजो मात मेळ्ळो, कित्याक सारके टायमार टायम जाल्लो तेन्ना रेडी जावपाचो. तेका रेडी करतले. मागीर तेजी भयण आसा, मागीर तेका करतले हांव. तेजोय बेबीचे नेमिंग सेरेमनी. सो चलात तर पळोवया आतां एड्रिया आनी तेजी फॅमिली.